Kankuna police arrested a man from Bihar with 5 kg of suspected ganja near the Char Rasta flyover. The seized drugs are valued at rupees 25 lakh. He has been remanded to 5 days in custody under the NDPS Act. काणकोण तालुक्याच्या चार मार्ग चावडी हांगा एक संशयीत आरोपीक धरिल्लो आसा आनी ताजे कडेन 5 किलो गांजा आनी ताजी रेट जी आसा ती जवळ जवळ 6 लाख रुपया आसा आनी तांकां काणकोण पुलिशेन धरिल्लो आसा. आयज जशी म्हारगाय वाडटा तशी लोकांची इच्छाय वाडटा आनी प्रत्येकाक भरपूर पयशे करपाची इच्छा आसा आनी पयशे खंय करतलो जाल्यार गोवा हे गोंय म्हाका दिसता. एक वारी टुरिजम प्लेस आशिल्ल्या कारणान भरपूर टुरिजम येतात आनी टुरिजमा खातीर काही व्यसनाय घेवन येवपी लोकांची संख्या जी आसा ती वाडिल्ली आसा. आयज काणकोण पुलिसांनी कारवाय करतना जो गांजा 5 किलो धरला आनी संशयीत आरोपी धरला आनी गांजाची रेट जी जवळ जवळ 6 लाख रुपया आसा. त्याच बरोबर काणकोण पुलिसाचे PI श्री हरीश रावत देसाय हांच्या मार्गदर्शना खाली ताका रेड हँडेड धरिल्लो आसा आनी ताजी चवकशी जी आसा ती मुखार चालू आसा. खरें म्हणटा जाल्यार आयज आमी वचत ती पळयतात की वायट जी गजाली घडपा आसात त्यो गोंयांत मोठ्या प्रमाणात घडिल्ले आसात. खंय गांजा, खंय ड्रग्स आनी बाकीचे बी व्यसनाचे धंदे मोठ्या प्रमाणात चालू आसात. ते खंय तरी आळा घालतात म्हणून लोक आतां मागतात, कारण ह्या धंद्याक भायले लोक येतात आनी बळी पडटात ते गोंयकार आनी गोंयचें नांव वाडटा आनी खंय तरी गोंयांत ट्युरिस्ट येवपाचें हाका लागून कमी जावपाक लागलें काय कितें असो बी लोकांनी डावट संशय व्यक्त केला. त्याच बरोबर काणकोण पुलिसाचे PI श्री हरीश रावत देसाय आनी तांच्या स्टाफाचें अभिनंदन केलां की तांणी बरी कारवाई करून हाका धरिल्लो आसा आनी अशेंच कारवाई चालू उरची अशें लोक आतां मागतात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.